नमस्कार. पणजी दूरदर्शनच्या मोगाळ दर्शकांक उर्बेभरीत मायमोगाचो येवकार. क्रिकेट इज अ गेम ऑफ जेंटलमॅन अशें आमी म्हणत आयल्यात. कांय दशकां पयलीं मैदाना वयल्या ह्या दादल्यांच्या खेळान चलयांक, बायलांक, महिलांक स्थान अशें हें नासतालेंच. पूण कालांतरान चित्र बदलत गेलें. चलयो, बायलो अश्यो ह्या खेळान कार्यरत जातना आमकां दिसूंक लागल्यो, तांचें अस्तित्व दिसूंक लागलें. आनी हळू हळू करून राज्य पातळेर, राष्ट्रीय पातळेर क्रिकेट मॅची आमकां पळोवपाक मेळपाक लागल्यो. हें एक बरी गजाल आशिल्ली. वातावरण चेंज जाल्लें हळू हळू. राज्य, राष्ट्रीय इतलेंच न्हय तर आतां आंतरराष्ट्रीय पातळेचेर चलयांनी, महिलांनी आपलें कर्तृत्व सिद्ध करून दाखयलां आनी हाजो अनुभव आमकां निकतोच आयिल्लोच आसा. 2 नोव्हेंबर 2025 ह्या राती इतिहास घडलो क्रिकेट क्षेत्रांत. भारतीय महिला क्रिकेट संघान दक्षिण आफ्रिकेच्या महिला संघाक पराभूत करून वर्ल्ड कपाचेर नांव कोरलें आनी जगार भारताचें नांव सामकें व्हड जालें. मुंबयच्या डी.वाय. पाटील स्टेडियमाचेर खचाखच प्रेक्षक भरिल्ले. घराघरांनी प्रत्येकाच्यो नजरो ह्यो टी.व्ही. स्क्रिनार खिळिल्ल्यो हो ऐतिहासीक क्षण पळोवपाक. आनी खरेंच हो दीस सामको भांगराच्या अक्षरांनी बरोवपा सारको. इश्टानो, भारतीय क्रिकेट महिला संघाचो वाटचाल हो विशय घेवन आमी आज योग्य व्यक्तिमत्व हांगा आमंत्रीत केल्लें आसा, जी जावन आसा स्वता एक क्रिकेट प्लेयर, वुमन क्रिकेट प्लेयर, अनिता पै काकोडे. अनिता काकोडे हें सामकें परिचीत आसाच, पूण थोडक्यान ताजी वळख करून दिता. अनितान राज्य पातळेचेर खुबश्यो क्रिकेट मॅची खेळ्ळ्या. GCAच्या सिलेक्शन कमिटीचेर चॅरपर्सन म्हूण ताणें काम केल्लें आसा. आनी इश्टानो, सामकी एक अभिमानाची गजाल म्हळ्यार 2016 जेन्ना इंडियेन वुमन्स वर्ल्ड कप जालें तेन्ना पाकिस्तान टिमीची लायझन ऑफिसर जावपाचो मान ताका मेळिल्लो आसा. ही आमच्या खातीर, सगळे गोंयकारां खातीर एक सामकी अभिमानाची गजाल. चलात तर आज आमी अनिताक हांगा येवकार दिवन ताजे कडेन मनमोकळे गजाली करुया आनी जाणून घेवया महिला क्रिकेट संघाची वाटचाल. अनिता, कार्यावळीन तुका मना काळजांतल्यान येवकार. आमच्या स्टुडियोन तुजें स्वागत आसा. नमस्कार, थँक्यू. अनिता, तूं क्रिकेट खेळ्ळांच न्हय, क्रिकेट जगलां अशें म्हणूया आतां. तेन्ना हो ऐतिहासीक क्षण 2 नोव्हेंबर 2025चो. त्या दिसा तुज्यो फिलिंग्स कितें आशिल्ल्यो हें जाणून घेवपाची सामकी म्हाका जाल्यार उत्सुकता आसा. सगळ्यांकूच आसतली, कित्याक तूं त्या क्षेत्रांतलें. कशी आशिल्ली फिलिंग्स तुजी? एक तर फायनल ही जिखतली म्हणून पूर्ण खात्री आशिल्ली. कित्याक काय म्हणल्यार सेमी फायनली पेक्षा चड बरी जाल्ली. आनी इंडियेन ऑस्ट्रेलियेक म्हणल्यार फायनलीक पावूंक जाय आशिल्लें, केन्ना ऑस्ट्रेलियेकूच सेमी फायनलीक मारून. सो ती मॅच बरी काडली इंडियेन आनी मागीर पूर्ण खात्री आशिल्ली. आनी म्हणल्यार त्याच दिसा कळिल्लें की हें वर्ल्ड कप इंडियेकूच येतलें म्हणून. ऑस्ट्रेलिया हांचो इतलो हें आशिल्लो, इतलीं वर्सां ती फायनलीकूच ती पावताली, ती आनी इंग्लंड चड करून. आनी आमी सुद्दां पावल्यात, इंडिया पावल्यात 2005, 2017, पण आमी जिखूंक पावली ना तेन्ना. सो ऑस्ट्रेलियेक ज्या दिसा पळय ऑस्ट्रेलिये बरोबर जिखले आमी सेमी फायनल, तेन्ना पूर्ण खात्री आशिल्ली की इंडिया आतां वर्ल्ड कप घेवन येताच. सामको खरोच वो एक सामको ऐतिहासीक क्षण सामको. आमी पयलीं पासून म्हणजे आमच्या भुरगेपणांत आमची पिढी आमी पळयत आयल्या की आनी आयकत येतालीं. चड आमकां क्रिकेटीन इंट्रस्ट नासतालो तेन्ना आमच्या पिढयेक, खास करून महिलांक. तेन्ना आमच्या कानार नांव पडटालें घरान, म्हणजे दादले पळयताले न्ही, अजीत वाडेकर,
कपिल देव, मागीर सुनील गावस्कर अशीं नांवां आमी आयकतालीं. पूण चलयांचें बायलांचें अशें केन्ना आयकलें ना. हळू हळू हें जायत गेलें. पूण म्हाका सांग, केन्नाच्यान सुरवात जाली, म्हणजे इन ब्रीफ इतिहास कितें हाजो? एक्चुअली वुमन्स क्रिकेट ही पयलीं फेडरेशन म्हणून आशिल्लें आनी तेन्ना बायलां अरावंड 1980 अंयशीं सुमार दशकांत तेन्ना हय तेन्ना मुंबय, दिल्लीक आनी अशें सिटीनूच बायलां हें करतालीं, तांचो भाग घेतालीं ती आनी तांच्यो टिमी आशिल्ल्यो. सो तातूंत कितें जालें की जेन्ना तांचे स्टेटी इंटर स्टेटी खेळपाक स्टार्ट जाल्यो पळय न्ही, तेन्ना तांकां तितलोसो म्हणल्यार ती BCCIक हें नाशिल्लें. BCCI ही मेन्साची वेगळीच बॉडी आशिल्ली, बोर्ड आशिल्लो आनी वुमन्साचो वेगळो आशिल्लो. सो वुमन्साक तितलो म्हणल्यार जाय तो एक्सपोजर मेळनाशिल्लो. सो त्या कारणान तेन्ना शांता रंगस्वामी हे कर्नाटकाचे, मागीर शुभांगी कुलकर्णी, नीलू जोगळेकर आनी मागीर म्हणून तूं बेंगालाक बॅनर्जी म्हणून ही जी पळय जेन्ना तेन्ना खेळटाली न्ही, सो तांच्यांनी फुडें सरून ह्यो म्हणजे अशें पार्ट घेवन तांच्यांनी बायलांक बाकीच्या फुडें हाडून तांकां हांव जाणा म्हणजे तांच्यांनी त्या वेळार खूब कश्ट करून डायना एडलजी बी कळ्ळें न्ही. आनी गोवा त्या मनान खूब फाटीं आशिल्लें. म्हणल्यार कांय न्ही, म्हणल्यार गोवान म्हाका दिसता 1990 सुरवात केल्या आनी 10 वर्सां पयलीं मुंबय, दिल्ली, कर्नाटका हांच्यांनी ऑलरेडी स्टार्ट केल्ल्यो, म्हणजे थंय जाताल्यो. ताजो परिणाम हांगा मातसो गोंयचेर जावपाक लागलो. म्हाका दिसता 90तल्या हातून तुवें आसतलें आशिल्लें. म्हणजे इश्टानो, जेन्ना पळय गोंयान वुमन्स क्रिकेट अशें आमकां आयकूंक आयलें तेन्ना अनिता हें पायोनियर प्लेयर अशें म्हणूं येता आमी. तर म्हाका एक सांग, हें वुमन्स क्रिकेट टीम हातून एंटर जावपाक भुरगीं तेन्ना कसो रिस्पॉन्स आसतालो? म्हणजे भायलें पळयलें तुवें म्हणलां तशें, कलकत्ता, मुंबय, दिल्ली थंय जाताल्यो. गोंयच्यांक अशें उत्तेजन मेळ्ळें? गोंयच्यांक म्हणजे टीम नाशिल्लीच. ओके. सो हांवें तुमकां फाटल्या वेळार सुद्दां सांगलें कितें सांग की हांव बेटेच अशें चले खेळटा म्हणून हांव बेटे विचारपाक गेल्लें. ओके. आमचे म्हणजे ते कोच शिकयता तांकां पळयलें हांवें चल्यांक. हांवें बेटेच विचारलें तांकां, म्हणलें चलया आनी कोण येतात? सो म्हाकाय म्हणलें इंट्रस्ट आसा. आनी तेन्ना हांवें एक न्ही टीव्हीर मॅच पळयली, तेन्ना इंडिया इंग्लंड टेस्ट चालू आशिल्ली. ओके. कळ्ळें न्ही. सो टीव्हीर पळोवनूच म्हाका दिशिल्लें की खेळटा म्हणजे आसा खंय तरी कोण क्रिकेट खेळटात. सो म्हणून हांव हे चल्यांक कांपलार पळोवन हांव गेल्लें पळोवपाक. तो सर म्हणपा लागलो यो म्हणपा लागलो, पण 25 जाणां मात घेवन यो म्हणपा लागलो. आतां 25 जाणांक म्हाका एकल्याक उमेद आसा, बाकीच्यांचें म्हाका खबर नाशिल्लें न्ही. सो पण तशी सुरवात जाली. पण हांव जेन्ना गेलां तेन्ना आनी तेन्ना मडगांवूय कोण अशी 1-2 जाणां प्रॅक्टीस कर, म्हापसा कर, मागीर अशी वास्को बीन ती आपल्या हातून चल्यां बरोबर प्रॅक्टीस करताली. पूण बेजीक तांकां आवड आशिल्ली. आवड आशिल्ली, पण कोण एकठांय पावनाशिल्ली, तांकां एकठांय करपाक कोण नाशिल्लें. सो जायंट ग्रूप ऑफ पेंजीम आसा पळय न्ही, तांच्यांनी एक बेटे आमच्याच मदीं तांकां कळून आयलें की खंय खंय तरी चलयां खेळटात. सो आमकां एकठांय केली आनी तांच्यांनी आमच्या मदींच मॅचीस दवरपाक सुरवात केली. मागीर तेन्नाच्यान एक एसोसिएशनाक फॉर्म जालें वुमन्स हाजे क्रिकेटाक. आनी आमी फर्स्ट टायम मागीर मुंबय गेली खेळपाक सिनियर टीम. वुमन्स टीम, इंडियन वुमन्स टीम क्रिकेट, हाका प्रोत्साहन दिवपी आनी इन्स्पायर करपी कोण अशें तुज्या मतान? म्हणजे खंयच्यान इन्स्पिरेशन मेळ्ळें? ही गोंयच्या न्ही, म्हणजे हांव हायर इंडियाचे. सो पयलीं आमकां जरी इंटर स्टेट मॅचीस जाताल्यो, आमकां चलयांक जे पळय दादल्यांक मेळटा न्ही तश्यो मॅचीस जायनाशिल्ल्यो.
एक फक्त एका ODIs म्हणटा पळय तशी जावप आशिल्ली, वर्सांतल्यान 5 मॅचीस. बरोबर. जालो मागीर सीझन सोंपलो. आनी एकूच टोर्नामेंट जातालो झांशीची राणी म्हणून हांगा महाराष्ट्राक. सो तातूंतले कितें करताले ते इंटर स्टेट जसो टोर्नामेंट जालो तातूंतली दोग जाणां कोणें परफॉर्म केला तांकां सिलेक्ट करून ते झांशीची राणी ट्रॉफी आसा पळय न्ही ताका खेळटाले. म्हणजे ते झोनल जाताली, कळ्ळें न्ही. म्हणजे वेस्ट झोन जाताली, तातूंत गोवा, महाराष्ट्र, मुंबय, गुजरात आनी विदर्भा ह्यो 5 टिमी आशिल्ल्यो. मागीर सावथाक कितें जातालें तामिळनाडू, केरला, आंध्र प्रदेश, हैदराबाद ह्यो टिमी जाताल्यो. अश्यो करून ते 5 झोन जाताले. सेंट्रल झोन जातालो. सो नॉर्थ, साऊथ, ईस्ट, वेस्ट आनी सेंट्रल झोन थंयच्यातल्यान तांकां अशी आनी अशें जाल्या कारणान कितें जातालें पण तांकां न्ही अश्यो बाकीच्यो कांयच फॅसिलिटीज मेळनासल्यो. म्हणजे तशें रजिस्टरूच नाशिल्लें कशें. एक तांकां उमेद म्हण एक जातालो टोर्नामेंट पण ताका तो बरो हें नाशिल्लो. सो मागीर महाराष्ट्राचे आमचे मिस्टर शरद पवार आसात पळय न्ही ते BCCI आशिल्ले आनी महाराष्ट्राचे शुभांगी कुलकर्णी कॅप्टन आशिल्ले. सो ताजे आनी ते आनी शरद पवाराक म्हणजे ती ओळख आशिल्ली तांची. ताणें त्या संदीचो फायदो घेवन तांकां सांगलें की वुमन्स क्रिकेट कसल्या हातूंतल्यान वता आनी तांकां कांय म्हणजे हे बाकीचे चल्यांक मेळटा तशे बेनिफीट कांय मेळना. सो शरद पवारान ते बरे तकलेन घेवन ताजेर ताणें 2006 न्ही ताणें वुमन्स फेडरेशन आसा पळय न्ही ते BCCI मर्ज केलें. म्हणजे पॅरिटी पे जावपा लागलो. मागीर सगळे मेन्साक कितें मेळटा तितले वुमन्साक मेळचे अशें ताणें खूब म्हणजे प्रयत्न केले आनी ते आतां जाले बीन. सगळ्यांक सारकीच हें मेळटा म्हणजे फॅसिलिटीज. स्टार्ट म्हणजे इनिशिएटीव घेतली ती शुभांगी कुलकर्णी हाजे क्रेडीट वता. बरोबर. कोणे तरी फुडें सरूं जाय. खेळपाची आवड आसा पूण तुका प्लॅटफॉर्मूच ना जाल्यार कशें जातलें. बरोबर. दादल्यां खातीर रणजी ट्रॉफी, दुलीप ट्रॉफी अशें आमी आयकलां. बायलां खातीर तुवें आतां एक म्हणल्या झांशीची आशिल्ली तेन्ना हय अश्यो खंयच्यो आसताल्यो ना बायलां खातीर तशें कांय ट्रॉफीचें नांव ना. ताजे तांकां कशें आसा T20s म्हणटा. वुमन्स T20, वुमन्स सिनियर ODI. कळ्ळें न्ही. हय वुमन्साक हे दोनूच आसा. जावं वुमन्साक अशें ना की स्टेटाक की 2 दिसाच्यो 4 दिसाच्यो मॅचीस अशें ना. आशिल्ल्यो पयलीं आशिल्ल्यो 10 वर्सां पयलीं आशिल्ल्यो त्यो तांच्यांनी स्क्रॅप केल्यो. आज आमी म्हणटात आनी खरेंच आसा तें दादल्यां इतलींच कॅपेसिटीची बायलां आसा प्रत्येक क्षेत्रांत. मागीर तें शिक्षण आसूं, साहित्य आसूं, कला आसूं, सगळ्यात. आनी आतां क्रिडा क्षेत्रानूय बी बरोबरीचेंच आसा. बट स्टील कितें तरी डिफरन्स आसा दादल्यां भितर आनी बायलां भितर. फिजिकल स्ट्रक्चरूच देवान आमकां तशें केलां की खंय तरी कितें तरी उणीव आसता. जी दादल्यांक आसा तें आमकां कॅपेसिटींतली एक पण आसता. पार आसा आमी दादल्यां बरोबर सगळे फिल्डांनी पूण खंय तरी हें आसतलें. तेन्ना आमी पळयतात की बायलां खातीर क्रिकेटी वेळा बाउंड्रीचें कितें मातशें लिमिटेशन आसता अशें आयकलां हांवें. हाव फार इट इज ट्रू नकळो हांव. पुणून कितें रिस्ट्रिक्शनां तांकां कितें लिमिटेशन्स आसता? लिमिटेशन्स फक्त बाउंड्री सोडून आनी कांयच ना. तेच बाउंड्रीचेच फक्त बाउंड्री. ओके. दादल्यांक जर समज 75 बीन आसा जाल्यार वुमन्साक ती एक 5-6 मीटर कमी आसता. कित्याक कितें तरी दादल्या परस आमकां मातशी तोच एक हें आसा फायदो. पण आतां सुद्दां न्ही आतां तुमी वर्ल्ड कपाक हाका पळयलां आसतलें ती तितकी म्हणल्यार इतली भितर नाशिल्ली. कळ्ळें न्ही. आतां मातशी चलयां 6 खंय मारता. हांगा बाउंड्री जाल्यार ती स्टेडियमान वयर मारतात. डेफिनेटली. कळ्ळें न्ही. सो बाउंड्री एक बेटे निमित्त तें आतां एक्चुअली तितली सुद्दां दवरल्यार ती कॅपेबल आसा. पूण स्टील तांणी एक कन्सिडर केलां अशें बायलां खातीर. आनी कितें दिसता तुका की लिमिटेशन म्हणजे खंय तरी बायलांक मातशी हें आसा म्हणून? हांसूंकूच जायना. ओके. म्हज्या कोतान हांसूंकूच जायना. कित्याक आमी तुमी आतां पळयत जाल्यार न्ही पयलीं तरी 10 वर्सां पयलीं तूं टीव्हीर मॅच पळय आशिल्ली
कळटाली बायलांच खेळटा म्हणून. बरोबर. तांचे रनिंग बिटवीन विकेट, सारकें तांचे तुजें. बॉल, तांचे बरोबर. कॅचीस. हय. आतां तुमी जर समज पळयता न्ही, खुबशे लोक तूं भायर सुद्दां पळय खंयच्या शोरुमान टीव्ही चालू हय. आसा जाल्यार लोक मुद्दम पळयता तुमी गर्दी आसता पळोवपाक. बरोबर. बायलांची अशी बी म्हणून ना कोणाक ना फरक ना, पडना. तो कित्याक तुका सांग? विचारपाचेंच आसा फुडें, म्हणून पयलीं तुजें आयकुया. ना तातूंत फरक कांय आसूं जायना आनी बायलां एक्चुअली प्रूव करूं शकता. कित्याक शकता. सांग आनी आमी जें तितलीच- करून दाखयलें. हय दाखयलें. बरोबर. हय तुमच्या वेळा फॅसिलिटीज आनी आतां फॅसिलिटीज हातूंत बरोच फरक आसतलो. खूब कितें फरक जाला? हे ना आमचें सांगप एक्चुअली आतां कंपेर करप सारकें न्ही. बरोबर. कित्याक सांग पळय स्टील तांकां कित्याक आज भुरगीं पळयतात हो कार्यक्रम आनी हो तर आतां जोश आयलो जातलो सगळ्यांक वर्ल्ड कपाचो तो इव्हेंट पळोवन आनी ती रात पळोवन. तर तांकांय दिसता आसतलें न्ही खरेंच हांगा फॅसिलिटीज बी आसा. ताजे बद्दल थोडें सांग. आतां न्ही पयलीं कांय नाशिल्ल्यो त्यो वेगळी गजाल. ते बरोबर. पॅशन म्हणून सगळीं हय, जाणां बरोबर. आपूण स्वताहून तेच परिस्थितीन कशी आसूं हय. तांच्यांनी ट्राय केलें आनी कितलें जाता तो तितले पर्यंत तांच्यांनी केलें. हय. पूण आतां कशें आसा आतां न्ही भुरग्यां पेक्षा पेरंट्साक चड उमेद आसता. ती तुका म्हाका दिसता समज जर एडमिशन घेतलें जाल्यार एक 3-4 दिसांनी येवन विचारतली म्हजो चलो कसो आसा, म्हजी चली कितें करता. 3-4 दिसान ताका तितलें पाशियस ना. हाका कितलो म्हणजे टायम लागता आनी कितलीं वर्सां लागता तें कळ्ळें न्ही. इतलें इजी न्ही जितलें. आनी आतां एक बरें आसा की खूब जाणां एक 50% क्रिकेट पळोवन शिकता. इतल्यो टीव्हीचेर मॅचीस चालू आसता. तूं तुजें खंयचेय चॅनल लाय आनी आतां तुका जाय तेन्ना तुका जाय तशी वेवस्था तूं तें कितें फायर स्टीक घे ती घे तुका जाय तेन्ना जाय त्यो मॅचीस पळोवपाक मेळटा आनी तुका शिकूंक मेळटा. त्या वेळार तशें कांय नाशिल्लें. त्या वेळार तुका एक लायव्ह कितें चलता ती तुका रेकॉर्डिंग बीन हें नाशिल्लें. सो पयलीं शिकपाकूय मातशें तुका टायम वतालो. आतां तुका फॅसिलिटीज म्हणजे सगळे कडेन एकेडमीज आसा. बरोबर. कळ्ळें न्ही. आतां जाय जाल्यार तूं पर्सनल कोच दवरूं शकता. आतां तुका हांगा नाका हांगा दिसता हांगा कोण बरें शिकयना तुका मुंबय वचूं शकता तूं. आनी आतां IPL जाल्या कारणान कितें जालां जाका एफर्ट जाता पळय न्ही तो पेरंट आपल्या चल्याक खंयच्याय कोचा कडेन धाडूं शकता. ओके बरोबर. म्हणजे इच्छा असली जाल्यार आज तुका फॅसिलिटी आसा तशें. तुमच्या वेळार ज्यो नाशिल्ल्यो अशें म्हणटा. ना जाल्यार तुंय त्या वेळार खंय तरी वचून बरें एक वेळ जालें तूं बट स्टील आज तांकां खुबश्यो फॅसिलिटीज आसा. आतां म्हाका एक सांग की ही चलयो जॉयन जातात तांकां फुडें कितें प्रॉस्पेक्ट हातूंत म्हणजे तेंय जाणां जावपाक भुरगीं आज उत्सूक आसतलीं की फक्त क्रिकेट. आनी तुवें खुबदां म्हणलां अशें डिस्कशनाक सुद्दां की भुरग्यांनी फक्त क्रिकेट आवड आसा जाल्यार तातूंतच हें जावचें न्ही शिक्षणूय बी भर दिवचो म्हणून. ताजे बद्दल थोडें सांगचें. पळय क्रिकेट तुमकां न्ही जितलें तुमी जोडटा न्ही खेळून तितलें तुका त्याच वेळार मोडचेंय पडटा. ओके. की क्रिकेट ही सामकी एक्सपेन्सीव गेम आसा. तुका एका वर्साक आतांच्या हातूंत भुरगे 40-50 हजाराची बॅट घेवन घेतात. बरोबर. कळ्ळें न्ही. तुका त्या तरेचो बॉलूच जाय आसता. कळ्ळें न्ही. तूं कसल्याय बॉलांनी खेळूं शकना. तुजें फूल कीट मागीर तुका समज सगळें ट्रेनींग घेवंक जाय जाल्यार एका सेशनाक आतां 3-3, 4-4, 5-5 हजार घेतात. ओके. सो तूं जेन्ना एक स्टेटाक जेन्ना तूं रिप्रेझेंट करता आनी तुका जे पळय कितें मेळटा न्ही तितलें तें तुका उरना. तें तुका खंय तरी म्हणजे तुज्याच हाका लागून तुका मोडचें पडटा. इन्वेस्टमेंट म्हणजे तुका खर्च करचें पडटा ताचेर. कळ्ळें न्ही. सो तुका तें तूं खूब म्हणजे अशें एक तुका 1-2 मॅचीस खेळून जायना. तुका बरें 5-6 सिजन तूं खेळटलें जाल्यार तुज्या बोल्सान कितें तरी उरतलें. बरोबर. कळ्ळें न्ही. तुका तितलोच खर्चूय आसा. इतली एक्सपेन्सीव क्रिकेट जाता. हें तुवें पळय सांगलें तातूंत आमचें अशें कितें जाता आमी मॅच पळयता ताणी इतलें हें केलें तशें न्ही. त्या लेवलाक आतां इंडिये सारकी कोण खेळटा जावं हाका रिप्रेझेंट करता न्ही तांकां ओके तांचें अशें कांय आसना. पण जे कोण स्ट्रगल करतात कोण जे सुरवातीक तांचो जो हें आसता पळय ताका खूब खर्च आसता. बरोबर. म्हाका एक सांग दादल्यां खातीर IPL आसा तशें वुमन्सा खातीरूय आशिल्लें. आतां 3 वर्सां ताजो इफेक्ट बरो जालो ह्या
टिमीचेर म्हणूनच तर आमकां आनी कितें जालें ह्या वेळार हांवें ती खुबशीं नवी चेहरे पळयले इंडियेच्या टिमीन. बरोबर कळ्ळें न्ही. आनी ती सगळीं जाणां ल्हान भुरगीं आसल्या कारणान ल्हान भुरगीं आशिल्लीं चडशीं. बरोबर ल्हान म्हणल्यार अशीं की जी म्हाका दिसता 2-3 वर्सांच जालीं आपल्या स्टेटाक खेळ्ळ्या आनी डायरेक्ट इंडियेक पावल्यात. कळ्ळें न्ही. स्टेटीक खेळटा पावली. बरोबर म्हणल्यार ती पावली आनी तांचे एफर्ट्सूय तशे आसात न्ही. तुमकां सांगलां तशें हांवें तांकां कितें मेळटा ताजेर ती ते दवरूं शकना. तुका आनी फुडें जावपाक लागून म्हणजे तुका तितले वर्क इतलें तुका म्हणजे तातूंत एफर्ट्स घालचे पडटा जाणा की तुजे खाणाचेर जेवणाचेर तुजें ट्रॅव्हलिंग तुका म्हणल्यार तूं तातूंतूच आसता. बरोबर बट ती भुरगीं कितें आसा तांकां आनी दुसरें कांय ना. ती शिक्षणाक सुद्दां एका वाट एक टायम येता की ती ताजेर केंद्रीत करनात. ओके पण हातूंत हो तितलोच टायम आसता. तुका चड टायम आसना पळय. बरोबर तूं खेळून कितले बसून खेळूं शकता. टील तुजे 27-20 मॅक्स 30 मागीर तुका जायना. बरोबर ह्या क्षेत्रांत येवपी आनी मानसीक आनी शारिरीक तयारी कशी आसची अशें तुका दिसता? ती आतां कॉम्पिटिशन इतलें वाडला कारणान म्हणजे खूब सगळ्यांकूच दिसता आतां पयलीं तरी एटलिस्ट चलेच खेळटाले. आतां खुबशी WPL म्हणजे वुमन्साची IPL म्हणजे गोतान जाता आनी तातूंत पळयलें हांवें कितलींच जाणां चलयां म्हणजे ती मुंबय आसूं बेंगलोर आसूं लखनौ आसूं ह्यो टिमी आसात पळय मेन्साच्यो कश्यो आसा तश्योच वुमन्साच्योय आसा. सो त्या टिमीक सुद्दां ही जी भुरगीं नवी दिश्टी पडटा पळय तांचे सुद्दां ऑक्शन जातात. कळ्ळें न्ही. सो आतां तो एक क्रेज जाला आनी आतां चड जातले जिखल्या कारणान. बरोबर जे कोणाक खबर नाशिल्ली प्रेरणा मेळ्ळी. त्यातल्या त्या खूब जाणांक तशी खबरूय नाशिल्ली गेल्या 2-3 वर्सां की चलया बायलांनी खेळटा क्रिकेट अशें. ते आनी आतां तशें ना. आदीं आमच्या वेळार तरी न्ही आमकां खूब आमची कात बीन अशी येताली आनी सामकी काळी आनी विचित्र दिसता. म्हणजे कितें सांग पण कितें तें पॅशन तुका तें आमी आरशान पळय सुद्दां नाशिल्ली ती वेगळी गजाल. तुमचें लक्ष आसतालें खेळपाचें. बरोबर पूण आतां कितें आसा आतां तुका त्या वर्साचें तुका ट्रिटमेंट घेता तूं तशी क्रीम लायता सो तांकां व्हडलो फरक पडना तांच्या शरिराचेर. कळ्ळें न्ही. ती तांकां प्रत्येक गजाल तांकां म्हणजे अशें आसता की तांचो तो फिजिओ तांचो तो ट्रेनर ताका प्रत्येक गजालीक अपडेट करता. तुवें हें इतलें घेवप तुवें तितलें घेवप तुवें तितलें धांवप म्हणजे तेच सांगता न्ही तुमी पळय कितें जोडटा पळय न्ही तें तुज्या पुरतीच उरना. तुका तितलेंच तातूंत बरोबर घालचें पडटा. बरोबर. आनी मानसीक तयारी कशी आसूं जाय? कित्याक आमी सदांच पळयलां की चलयो बायलो म्हणटा कितें तरी खसता अशें ताजे बद्दल तूं कितें एडवायस करतलें? ना मानसीक तयारी कशी आसपा जाय म्हणटा जाल्यार तुवें तें चिंतूनूच तुवें सारकें म्हणल्यार तूं स्ट्रॉंग आसपाक जाय. तुका कळटलें एकदां कशें आसता पळय तूं कितें बरें परफॉर्म करून सुद्दां तुका चान्स पडना. सो तें झेलपाक तुका कळपाक जाय. बरोबर. कळ्ळें न्ही. आपूण करून सुद्दां कित्याक भायर आसा नाजाल्यार आपूण न करता सुद्दां आनी आपल्याक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटाच सगळ्यांक. तूं कितलेय त्रास करूं जावं तुका कोणेय कितलें हें करूं तुका एक अशी आसता की तुका खंय तरी मेळटा एक चान्स तातूंत तूं तें सोनें करता. बरोबर ताजें. सो म्हाका अशें दिसना कितें सांग पळय की तुका तें कोणें तयार करूंक जाय तें तुजें स्वताचेर आसा. बरोबर. तूं कित पर्यंत कोणा कडेन म्हणजे कित पर्यंत तूं स्ट्रॉंग रावूं शकता. तुवें जर दिलें आसूं नाका अशें म्हणलें जाल्यार तुवें तें ना खेळिल्लें चड बरें. बरोबर. आज तुवें म्हणलां तशें अप्रोचूय व्ह्युअर्सांचो चेंज जाल्लो आसा. कित्याक पयलीं घराघरांनी दादलेच टीव्ही पळयताले क्रिकेट मॅच लागतकच पूण आज स्टेडियमार सुद्दां आमी पळयतात की सामकी बायलांय बी तितल्याच खंयची आसूं ती मेन्स आसूं वुमेन्स आसूं तातूंत ती प्रेझन्स तांचे बायलांचें आनी विमेन्स मॅच आसली जाल्यार दादल्यांचेय प्रेझन्स तितलेंच आसा. आमच्या गोंयची आतां वुमन्स टीम आसतली ताजे बद्दल तुका कितें सांगून दिसता? की एक हांव म्हणटा की मॅसेजीच्याच रुपान तुवें सांगचें की तांकांय बी एक मार्गदर्शन करचें कित्याक जोश हो आयलाच आसतलो. हांव तांकां अशें म्हाका मेळटात ती उलयता हांव तांचे कडेन
की तांकां म्हणजे हांव सदांच तांकां सांगता की तुमचे कितें तकलेन आसात पळय त्या टायमार, म्हणजे तुमी जेन्ना मॅचीस खेळटली ते तकलेंतले बाकीचे सगळे काडून उडयात. तुमी तुमच्या परफॉर्मन्साचेर फोकस करात, कित्याक तो एकूच टायम मेळटा. खूब तकलेन कितें कितें चलता मॅच आसच्या पयलीं, कळ्ळें. तूं एक्चुली प्रिपेर जावन वतात, पण तरी सुद्दां एक एकदां कितें आसता खंय तरी कमी पडटा. बरोबर. त्या टायमार तूं इतली प्रॅक्टीस करून सुद्दां एक एकदां त्याच वेळार जायना तें. सो तुका कशें आसता, तुजे कोचीस आसता, तुज्या फाटल्यान मॅनेजर, खूब सपोर्ट स्टाफ आसता न्ही, ते एक्चुली बरे भशेन हँडलय करतात तांकां प्रत्येकाक कशें आसता पळय, टीम जिखप हो सगळ्या सपोर्ट स्टाफाकूय आनी टिमीकूय फायदो. बरोबर. ती फुडें पावता. तूं कांय करना आनी तूं जर फुडें पावत ना जाल्यार मागीर सगळ्यांचीच निराशा. बरोबर. सो सगळ्यांनी एक टीम वर्क. बरोबर. सो सगळ्यांनी कशें आसता, म्हज्या जाल्यार कोतान तुमी तुमचे 100% दियात. कित्याक सांग, आनी बाकीच्या दुसऱ्या गजालीचेर तुका फोकस करूंक मेळना, पण सेम टायम तेवूय तुमचे एकेडेमीकूय करात. कित्याक सांग, शिकूंकूय जाय न्ही, नाजाल्यार फाल्यां तूं समज तुज्यान जायना मागीर कितें करतलें. 27-28 वर्साचेर तुका कोण मागीर, तुका आनी उमेदूय आसना शिकपाची. सो तुमी जेन्ना एक तातूंत आतां तुवें उडी मारल्यात, सो हांव अशें म्हणटा की तुमी तें पूर्ण करात. आनी हाच्या पयलीं एक्चुली गोवाक जेन्ना हांव आशिल्लें तेन्ना आमी 2-3 वेळा क्वॉलिफाय सुद्दां जाल्या. कळ्ळें न्ही. अशी टीम खरेंच बरी आसा, पण आतां कॉम्पिटिशन खूब वाडल्या कारणान खूब प्रयत्न प्रयत्न चालूच आसपा जाय. तुका आनी ताज्या शिवाय दुसरें तूं चिंतूच शकना. बरोबर. तुवें खूब सुंदर मॅसेज दिल्ली आसा अपकमींग सगळ्या क्रिकेटर्सांक, वुमन क्रिकेटर्सांक. तेन्ना आमी अशीच आशा बाळगुया की चड आनी चड आमकां जैत मेळत रावतलें आनी भारताचें नांव अशेंच जगार जातलें म्हणून. अनिता, तुवें आमकां वेळान वेळ काडून हांगा बऱ्यो गजाली सांगल्यो, त्या बद्दल पणजी दूरदर्शनच्या वतीन आनी सगळ्या दर्शकांच्या वतीन तुका मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुजो निरोप घेता. थँक्यू. थँक्यू. थँक्यू सो मच.